गोंय सरकाराचें आतांच म्हाका नोटिफिकेशन पावलां, जातूंत विधानसभेचें अधिवेशन 24 मार्च ते 12 एप्रील ह्या दिसांनी समन केल्लें आसा. तें पळयतकीर म्हाका खरें म्हटल्यार धक्को बसलो, कारण ह्या दिसांनी कॅथलीक कम्युनिटीचें होली वीक आसा. तातूंत भितर मॉन्डी थर्सडे आसता, गूड फ्रायडे आसा, होली सॅटर्डे आसा आनी इस्टर आसा. हांव बारीक जर तारखो पळयल्यो जाल्यार अशें लक्षांत आयलें की टोटल सेशन हें फक्त 12 दिसांचें आसा. पळोवपाक तें व्हडलें दिसता, पूण 12 दिसांचें हें सेशन आसा आनी तातूंत एक दीस पळय जो आसा हो मॉन्डी थर्सडेच्या दिसा सुद्दां सेशन दवरिल्लें आसा. खरें म्हटल्यार हें सामकें बेजबाबदार अशें हांव मानतां, कारण आमी गोंयांत आज पर्यंत सगळे कॉम्युनल हार्मनी सांबाळून रावतात. आमी खंयच केन्ना दुसऱ्याक हर्ट करपाचो प्रयत्न करना आनी जेन्ना आमी सेशन आपयतात त्या वेळाचेर सुद्दां आमी हो सगळो दृश्टीकोन लक्षांत घेवन सेशन आपयतात. हांव नकळो कित्या खातीर हें मदींच अशें सेशन दवरलां. आमची मागणी आशिल्ली की किमान 21 वर्किंग दिसांचें सेशन जावचें, फूल फ्लॅश सेशन जावचें. गेल्ले खेपेकी आमी मागिल्लें की आज पर्यंत गेल्ल्या वर्सा सेशन जालांच 7 काय 8 दिसांचें. पयरचें सेशन जालां तेंय आमी सगळ्यांनी पळयलां कितें जालां तें. तेन्ना हें बजेट जर पास करतलो जाल्यार 21 दिसांचें फूल फ्लॅश वर्किंग डेज सेशन घेवचें. तातूंत आमकां बजेटाचेर पूर्णपणे चर्चा करपाक मेळटली, लोकांचे प्रश्नय पूर्णपणे आमकां उठोवपाक मेळटले. पूण तें सगळें न करता फक्त 12 दिसांचें सेशन घेतलां आनी तेंय बी अशें हातून घेतलां की जेन्ना कॅथलीक कम्युनिटीचें होली वीक आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता ही जी गोश्ट घडटा ही गोश्ट खरें म्हटल्यार गोंयकाराच्या एक आमची जी इमेज आहा गोंयकाराची सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची त्या इमेजीच्या विरोधात आसा. आनी म्हजी मागणी आसा की सरकारान हाजेर पुनर्विचार करचो आनी जें पळय कितें अशें घडटा तें बंद करचें. बिझनेस एडवायझरी कमिटीची जेन्ना मिटींग जातली त्या मिटींगेच्या वेळार हो प्रश्न हांव त्या वेळाचेर थंय उठयतलों आनी थंय हांव मागणीय करतलों की सेशन 21 दिसाचें करचें आनी अशें होली वीक मदीं बी दवरून अशे पद्दतीचें सेशन घेवचें न्ही.